Even after 9 years of laying cornerstone for the Electronic City project in Tuyem, Perne, the project is yet to see the light of the day. Former Sarpanch and current Panch Nilesh Kandolkar has demanded that the government either set into motion the process for start of the project or return the land acquired for the project to their rightful owners. कितें आसा की आयज तुमकां खबर आसतली आयज 13 नोव्हेंबर आनी ह्याच दिसा 2016 सालान माननीय आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या हस्ते फाउंडेशन स्टोन जाल्लो. आता फाउंडेशन स्टोन जो जाल्लो तेन्ना आमचे मुख्यमंत्री आसले ते आमचे लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर आनी तेन्ना 2 फाउंडेशन स्टोन जाल्ले. एक मोपा जो प्रायवेट एंटिटीक दिलो आनी तो मोपा आता चालू जालो आनी तेजो बऱ्यापैकी चालू आसा तो. आनी दुसरो आसलेलो इलेक्ट्रॉनिक सिटी. आता इलेक्ट्रॉनिक सिटी हो कॉन्सेप्ट कित्याक हाडलेलो सरकारान, कारण की हांगासर बेरोजगारी जी आसा तेजेर आळो घालपाक कशी ती इलेक्ट्रॉनिक सिटी म्हणजे हांगासर वेगवेगळे कंपनीज येतले आनी वेगवेगळे 8वी शिकलेले ती ग्रॅज्युएट जाल्लो डिप्लोमा केल्लो इंजिनियर जाल्लेले सगळ्यांक सर्विसी मेळटल्यो म्हणून आमकां सांगलेले. आनी हितून अशें जाल्लें की 6 लाख स्क्वेअर मिटर जागो ह्यातून हे गांवच्या लोकांचो गेल्लो आसलो, जेंकां 1 रुपया सुद्दां मेळोंक ना. भितर हांवूय एक पिडीट आमचोय एक 70,000 सुमार हांगासर एक जागो गेल्लो आसा, अजून 1 रुपया मेळोंक ना. तरी आसतना लोकांनी हांगासर ती मान्यता मागीर ताका दिली आनी हे चालू जालो हो प्रोजेक्ट. म्हटल्यार आयज 9 वर्सां जाता, 2016 ती 2025 मेरेन 9 वर्सां जाता. जाल्यार हेंचो कारबार कितें चल्ला तो तुमच्या लक्षांत हाडपाक लागून हांगासर आयज हांव आसा. जालां कशें की 4-5 म्हयने पयलीं म्हाका एज अ रिस्पॉन्सिबल पंच मेंबर एक म्हाजी जबाबदारी जाता म्हाज्या गांवा प्रती, म्हाज्या लोकां प्रती. सो जेन्ना हे प्रोजेक्ट सरकारूय फुडें व्हरना तेन्ना तेजी जाणीव घेवपाक हांवें प्रधानमंत्रीक एक मेल केल्लो, प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक एक मेल केल्लो. सो प्रायम मिनिस्टर ऑफिसान कितें केल्लें की ते डायरेक्ट केल्लेले आमचे गोवा गव्हर्मेंटाक. सो गोवा गव्हर्मेंटाक जेन्ना ते डायरेक्ट केले तेन्ना थंय तेंच्यांनी एक आमकां रिप्लाय दिलो आनी ह्यो रिप्लाय आसलो ह्या भाशेन की गोवा जर टॅक्नॉलॉजी जर तुमकां हांव ह्यो रिप्लाय दाखयत जाल्यार तो रिप्लाय असो आसा की फॉलोवींग आर द डिटेल्स आनी ग्रिवेन्सीस हॅज बीन प्रोसेस. बट हो रिप्लाय जर पळयत जर तुमी जाल्यार ह्यो ब्लँक आसा, पूर्णता ब्लँक आसा ह्यो रिप्लाय. सो तेका लागून म्हाका हें दिसलें की तुमच्या निदर्शनाक हाडपाचें कशें की सरकाराचो ह्यो कारबार कितें चालू आसा हांगासर. ही इलेक्ट्रॉनिक सिटी पोडिंग आसा, आमचो हांगासर जागो गेल्लो आसा. आयज हांव पंचायत मेंबर आयज हांगासर रावता, लोकांक दिसभर सरकाराक विचारता जाल्यार तेजें उत्तर मेळना. त्या भायर आमकां हांगासर हे आतां गोवा इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी सेंटरान हे लेटर दिल्लेलें आसा जे टोटल ब्लँक आसा, म्हणजे तेजेर आन्सरूच ना. आतां जेन्ना प्रधानमंत्री कार्यालयांतसूनय जर अशें जर उतरां येवंक लागली जाल्यार आमी कितें अपेक्षा दवरपाची. आतां हें सांगपाचें म्हणजे कितें जाता की मुख्यमंत्रीन फाटींच एक म्हटलेलें एक स्टेटमेंट केल्लो की गोंय राज्याच्या लोकांनी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आडोवपाचो न्हू, कारण की तेजेर आमकां रोजगार मेळटलो. जाल्यार हांगासर आज मेरेन रोजगार कित्याक मेळोंक ना. त्या टायमार जे 30 वर्साचे भुरगे आसलेले तांकां जर सांगलें की जर तुमकां हांगासर रोजगार मेळटले ते 40 वर्साचे जाले. सो हे प्रश्न आसात. सो म्हाका दिसता की सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी ही इलेक्ट्रॉनिक सिटी जाता तितले बेगीन चालू करपाची. म्हाजो स्वताचो हांगासर स्वताची जमीन गेल्ली आसली तेन्ना हांव सरपंच आसलो तेन्ना हांवेंनूच ताका एनओसी प्रोवायड केल्ली, म्हाजीच सायन आसा एनओसीचेर. बट हांवें कितें केलें की म्हाजी जमीन गेल्या म्हणून तें आडोवंक ना. हांवें लार्जर पिक्चर चिंतलें की लोकांक हांगासर रोजगार मेळटलो. सो लोकांच्यो जमनी गेल्ल्यो आसा. ना जाल्यार एक काम करपाचें सरकारान, जर जायना हें जाल्यार तेंच्यांनी परत आसलेल्यो तश्यो जमनी त्या लोकांच्यो रिटर्न करपाच्यो. ही इतलीच मागणी आसा. थँक्यू.